अप्रॉक्सिमेटली हेका कितलो टायम लागतलो. सो ते म्हणटा डिसेंबर पर्यंत कंप्लीट जावपाक जाय म्हणून. म्हाका दिसता डिसेंबराचे पयलीं जाता इतले आमी ट्राय करतले कंप्लीट करपाक, कित्याक हांगा एडिशनल एक 4 crores हेजो आनी एडिशनल एक्सपेंडिचर तांकां लागतलो आनी तेजें अप्रुवल कोड ऑफ कंडक्ट आसल्या कारणान ते मातशे फुडें गेले. सो आतां एडवान्स हांव MD कडेन आनी ऑनरेबल CM जे चेअरमॅन आसा तेंचे कडेन उलोवन बेगीतल्या बेगीन एडिशनल तांकां जो 4 crores हें आसा तेजे कडेन डिस्कस करून बेगीतल्या बेगीन हें अप्रुवल दिवया, जें करून डिसेंबरा पयलीं तरी हें कंप्लीट जावंक जाय. हांव आतां म्हज्या मित्राक सांगतालो की 19 डिसेंबर एवरी इयर हांव धाकटो आसतना म्हजो आजो आनी आजी, माय ग्रँडफादर एंड माय ग्रँडमदर बोथ आर फ्रिडम फायटर्स, आनी हांव म्हाज्या आज्या वांगडा हांगा सदांच पयलीं धाकटो आसतना येतालो म्हणून. आमकां इमोशनल टच आसा हांगा सगळ्या गोंयकारांक, हांगा इमोशनल हेजो खूब वॅल्यू आसा. सो ताका लागून हें बेगीतले बेगीन जावन हे बऱ्या तरेन हेजी उक्तावण जावचें. तशेंच आतां हांगा म्हाका कळून आयलें की आमच्या गोंयच्या सगळ्याकून व्हडलो फ्लॅग पोस्ट जो आसा तो हांगा आसा, जवळ जवळ 45 meters हायट आसा म्हणटात तेजी. सो होय बेगीतल्या बेगीन हांगा आमचो भारताचो फ्लॅग जो आसा तो हांगा होस्ट जावचो हें आमच्या सगळ्यांचें मत आसा. आमी जाता तितल्या बेगीन हें कंप्लीट करून ट्राय करतले. आतां हें आमचें हांगा इन्स्पेक्शन जातकूच परतें GSIDC ऑफिसान वचून कितें कितें हांकां कठिनाई येता, कितें ऑब्स्टिकल आसा जाल्यार हेजेरूय आमी सुटका काडटले. आनी हांव श्योर करता म्हणजे प्रवीण बाबा की बेगीतल्या बेगीन हेजें काम कंप्लीट करून, कारण खूब तेंप जालो हें काम चालू आसा. पूण तेजी कारण कितें काम चालू फुडें कितें आहा तेका लागून आयज आमचो GSIDCचो आमचो केदार नायक हो म्हजो बेस्ट मित्र, आयज ताका हांवें सांगलें कितें तूं मातसो येवन आमी दोगूय मेळोन तें इन्स्पेक्शन करया आनी जाता इतलें बेगीन हेजें काम. कित्याक लास्ट इयर जे आमकां CMन उतर दिल्लें कितें ऑगस्ट पासून हे 15 ऑगस्ट पासून हे जाता इतलें कंप्लीट करून दितलो म्हणून. म्हाका दिसनासलें कितें हें जातलें अशें म्हणून हांवें म्हटलें तूं येवन खऱ्यांनीच पयल्या बरें इन्स्पेक्शन केलां, मागीर आयज हांगासर येयल्यार कळ्ळें कितें खऱ्यांनीच हेजें काम मातशें फुडें वयतलें जाल्यार कित्याक जी गोश्ट बरी आसा बरें करता हें जाल्यार तें मातशें फुडें वचोनूय कांय प्रॉब्लम ना, पूण बरी आमकां हें मेळटलें. ताका लागून हें जाता इतलें फास्ट तेंच्यांनी घेतलेलें आसा आनी आतां तेंचो थोडो आनी कॉस्टूय तेंचो वाडलेलो आसा. पयलींचो कॉस्ट कितलो भाई? पयलींचो कॉस्ट 10 CR आनी 4 CR तेजे वाडलेले आसा. भाई आणि एक प्रश्न करता, आता तुम्ही 3 वर्सां जाले तुमकां आतां, आणि तुम्ही आयल्या उपरांत हो काम नेटान चल्ला स्मारकाचो, हेच्या पयलीं कित्याक जावंक ना? हेज्या पयलीं कित्याक जावंक ना तें तुमकां खबर आसता, तें हांव कांय सांगूंक सोदना. जितलें म्हाजे कडेन जाता पळय तितलें हांव घडोवन दितलो. आनी जो पळय आयज म्हाका आमकां बऱ्यान बरो आमकां डायनॅमीक CM मेळ्ळो आनी आमकां बरो पाठिंबा दिता आनी जाता तितली फास्ट आमची कामां करून दिता. तशेंच आयज आमी सगळे MLA तशें मिनिस्टर आमी खंयसरूच कमी पडोंक दिना आनी जाता तितली फास्ट आमी कामां करून दिता.